आयज दाजी दिसवडा घेवन परत हांगा येयलो आनी कसली जर्मन टॅक्नॉलॉजी घेवन ते आतां नेवे गटार बांदपाक चिंतला. पूण हांव दाजीक इतलें सांगता आमदाराक बाबा तेणी जे कोण आतां कशें 10 जाणां आसलेलीं हांगा जे नुस्तें विकता ते आनी ती रेडी जालीं. पूण फाल्यां परत हे रेडी जातकूच परत उदीक येतलें आनी परत बोळो जातलो आनी ती 10 जाणां खंय दुसरे कडेन आसतलीं आनी बाकीची 50 जाणां येतले म्हणटकीर दाजीन वाटलेलीं आमदारान वाटलेलीं म्हणून. म्हाजें इतलेंच आमदाराक रिक्वेस्ट आसा तूं जी सोडाक परत एकदां फुडल्या विकान आपय आनी जे कोण मोबायलाचेर उलयता आबा अशें जावंक जाय अशें पाड घातले अशें जालें तशें जावंक जायना. आमी जेन्ना वास्कोच्या हिताकय चिंतता वास्कोचें फिश मार्केट बरें जावपाक चिंतता जाल्यार हांव दाजीक आनी तुमच्या माध्यमान सांगता आमी ट्यूजडे थंय केन्ना 10:30 सुमार आनी एक इन्स्पेक्शन घेवया. जे कोण ऑपोजिशन आसा तांकांय घेवन जी सोडाची इंजिनियरांक घेवनूय आमी बसोन बाबा कसो जाय तो फाल्यां जावंक जायना दाजीन केलें मागीर दाजीन वाट जाली म्हाजे पाड घातलें अशें जावपाक जायना. येदो व्हडलो 8 करोड मारून भव्य आमी फीश मार्केट बांदला आनी हो फीश मार्केट बांदपाचो सगळो श्रेम आमदाराक कित्याक वयता. आमदार तर तेन्ना जायना जाल्यार ही हांगासून सोडून वचूंक हांगासून शिफ्ट जाली ही शिफ्ट जायना म्हणून हो फीश मार्केट उरलो. जसोच आमदार जालो फीश मार्केट तयार जालो आनी आमी तांकां दाखोवनूच केल्लो बाबा कसो आसतलो तो फीश मार्केट. पूण खंयच्या तरी गटार जावंक ना थंय कमी पडलो आतां परत करता. पूण म्हाका इतलेंच जाय आमदारान मंगळारा आमी 10:30 सुमार जी सोडा घेवन हांगा येवचें आनी जे कोण आसा बाबा तांकां दिसता बाबा वास्कोचें फीश मार्केट बरें जावपाक जाय तेंच्यांनी 10:30 हांगा येवचें. आमी कितें करता जी सोडा कितें इंजिनियर करता ते तांकां दाखयतले तेतून ते सॅटिस्फाय जावपाक जाय आनी जी नुस्तेकारां विकतात ती सॅटिस्फाय जावपाक जाय कित्याक फाल्यां मागीर कोणाक ब्लेम करपाची गरज ना. आमकां वास्को लोकांक बरें फीश मार्केट जाय लोकांनी हांगा येवपाक जाय इतलेंच आमचो हेतू आहा. ह्या हातून मार्केटान 2 इश्यूज आसा. हे हांव सगळ्या जनते मुखार मुद्दम कित्याक सांगता हो येदो व्हडलो मार्केट पयलो येशिल्लो सेम मार्केट तांणी आमकां सांगलें 200-250 लोक आमचे हांगा बसपाक जाय म्हणून. 200-250 म्हणटकूच आमी तशें हें केलें सगळ्या कडेन आनी सगळ्यांक बसपाक दिलें आनी तांकां तेन्ना विचारलें कितलें तुमकां पुरो जातलें ती पुरो जाता म्हणून सांगलें. आतां जेन्ना ती सगळीं बसलीं ना आमकां तें धाकटें जालें म्हणून सांगून ताणें अशें कार्डबोर्ड्स केले. आतां एक व्हडले मोठे प्लायवूड घालतकूच नाल्यार असले पत्रे घालतकूच तें उदक सकयल पडटलें नॅचरल आसा. आमी तांकां बरी सिस्टम करून दिली तुमी मुद्दम पळोवपाक शकता तुका दाखयता मुद्दम ही आमी अशी सिस्टम करून दिल्ली आनी हातून भितर नुस्तें दवरपाक जाय आशिल्लें आनी ही ती पयलीं एग्री जाल्ली. आतां ताणें कितें केलें ही सिस्टम जोडून हाजे वयर हें बरयलें आनी दोनूय सायडीन उदक पडटा आनी उदक पडटकूच कोण नाल्यार कोण पडटा घाण दिसता आनी मागीर ती बोवाळ मारता. हाका सोल्युशन न्ही. सो आमी तरी सुद्दां आमी आमचो सरकार लोकांचो सरकार आनी त्या खातीर परत आमी हांगा येवन तांकां परत एकदां एक दुसरी सिस्टम तुमी पयली आसतली ती आमी घालून दिवपाक पळयता. जाणें करून उदक भितरलें आसा बरें एक पायप सिस्टम आसली ती खंय तरी मातशी फॉल्टी आसली आमीय मानता कमी बारीक पायप आसलो तो चेंज करून आतां आमी ती एक जर्मन मटेरियल हाडून ते ड्रेन सिस्टम म्हणजे ओपन ड्रेन सिस्टम म्हणजे ते सारकी म्हणजे पणजे जशी केल्या सेम सिस्टम आमी तांकां परती करून दिता. पूण हो प्रॉब्लेम केन्ना सॉल्व जातलो जेन्ना हें अशें करपाचें बंद जातलें तेन्ना प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. नाल्यार आमी आनी लाखांनी रुपया मोडटले आनी परत ही तशीच उदक अशी शेवटून उडयतली आनी परती घाण करतली आनी मागीर आमकां गाळयो मारतली. सो परत हें जावप शक्य ना. सो तांकांय आमी सांगलां तुज्या हांगा तुमचे कोण पळय जाणकार आसा न्ही तांकां हांगा आपया जे बायट दिता तांकां हांगा आपया आनी तांचे कडल्यान आमी करून घेतात तुमकां जाय तशें. नाजाल्यार आमी पयलें की कोण नाल्यार कोण येता बेश्टोच आपली हें करपा खातीर पॉलिटिकल हें करपा खातीर कितें तरी भाशण दिता आनी नाच जाता म्हणजे फस्क पेटयता आनी चल्लो तो. पूण हांगा एक्चुअली ग्रावंडार येवपाक जाय. ग्रावंडार बाबा लोकांक कितें जाय तांणी कितें करपाक जाय हें सगळें तांणी पळोवपाक जाय. मार्केट तांच्या खातीर बांदिल्लो आसा तांकां विचारून बांदिल्लो आसा तांकां जाय तसो बांदिल्लो आसा. आतां कितेंय फॉल्ट जाता जाल्यार तें आमी रिपेर करता पूण ताज्या भायर तांची जबाबदारी आसा की तो मार्केट क्लीन दवरपाचो. हे सगळें तूं गव्हर्मेंटाचेर घालूंक शकना. तूं फाल्यां अशें पत्रे घालतले दोनी उदकां भायर मारतले आनी सरकाराक घालतले क्लीन कर म्हणून तें तशें जायना. सो तांचें घर तांणीय सांबाळपाक जाय. आमी तांकांय सांगलां तांकांय रिक्वेस्ट केल्या की तुमी हें करपा जाय म्हणून. आनी आतां जी ही सिस्टम घाल्या तातूंत म्हाका दिसता अरावंड 80-90% प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक जाय. दोनूय सायडीन आमी तें सिस्टम करता बरी सिस्टम जेणे करून उदक जें पडटा तें क्लियर जाता.
नंदन 10 आणि 5 झाले.